बेबीज वेलकम बॅक. सो आयज आमी करता बेल पुरी, कित्याक सगळ्याकून इजियस्ट स्नॅक न्हू तो. ओके, सो ताका न्हू चड कांय सामान लागना. सो चल दाखयता तुमकां कशें करपाचें पळय. सो हें करपाक आमी घेतला आनियन, मागीर कोरिएंडर लिव्स बारीक कट केला, चिलीज पळय तुमकां लायक जाय वो नाका पळय ते ओके, लायक थोड्यांक लायक जायना. आनी टमेटोज घेतल्या आनी तेच्या बराबर मागीर कितें म्हणटा ताका लायम ज्यूस. ओके, एक बाउल घेतला आनी टॅमरिन पेस्ट. ओके, टोमॅटो सॉस आनी रेड चिली पावडर आनी हें आमचें मेन कितें तें चिरमुली पफ्ड रायस. सो फर्स्ट थींग आमी कितें घेवपाचें, एक चिरमुल्यो घेवपाच्यो, त्यो बाउलान घालपाच्यो. ओके, आनी तो आपूण सारको बिजी खाता. सो फर्स्ट कितें घेवपाच्यो, येते ह्यो लायक अकॉर्डिंगली लायक तुमी लायक कितलीं जाणां खावपाची आहा पळय तेही. ओके, लायक आमकां 3 जाणां आहा, सो हांवें 3 जाणां घेतल्या. सो सेकेंड मागीर ते सगळें कितें आहा पळय तें मिक्स करपाचें तितून. आनी मागीर कोरिएंडर मातशी चड घाला, तो बरो फ्लेवर येता. मागीर आहा चिलीज, आनी चिली तुमकां सांगला चिलीज लायक तुमकां जाय जाल्यार थोड्या जाणांक तीख लायक जायना. ओके, आनी लास्ट टमेटो. त्या रेसिपीचें एक बरें की फास्ट सगळें घालपाचें, मिक्स करपाचें जालें. ओके, आनी लायम ज्यूस. ओके, तोय मातसो लेसूच घाला आनी होय लेसूच घाला. टॅमरिन पेस्ट. इन केस तुम्ही माझंच रेसिपी ओके हो घेता न्हू जाल्यार सदांच लेस घालात. ओके, कित्याक न्हू तो चड सारको आंबट आसता सारको. आनी लास्टली टोमॅटो सॉस. फर्स्ट टायम केला न्ही आनी ते मागीर बरो मिक्स करपाचें आनी आमची रेडी आहा आतां बेल पुरी. आनी ही पळय आहा शबिनाची. ओके, ही आनी ही येस. आनी तेका लायक बारीक हितूंतले घालता मागीर. ओके, यो आनी ही बाबाची रेडी आहा. आनी आनी ही आली शबिनाची. आनी लास्टली हांवें सोडलेले कितें शेव घालपाचें. ओके, हांवें हाडलेलो 0 नंबरचे. ओके, फायन आसता, बरो आसता. आनी तो तुमकां कितलो जाय पळय तो घालप, मातशें क्रिस्पीनस येता ताका. मागीर मिक्स करा. आमची रेडी आहा आतां. हे पळय, ही हांवें केल्या पळय ती, आनी ही पळय हेणें केल्या पळय ती. आनी ताका शो घालपाक जाय थंय. आतां पळय आतां की घालतलो पळय तो. इनाफ. येस. सो रेडी आहा आमची आतां. चल देन बाय.